सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. त्या दिसांनी गलिलेच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या सिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदुआ जेजूचे आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तोवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे सुद्दाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकान 2-3 कळशे सोमचेत आसले. पात्राचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी ते कांठ पर्यंत भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांटलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबेरा सरसी व्हरा. ताणें व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक हुस्पून व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यारय उंची वायन पयलो वाणता आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें असर्यें जेजून गलिलेच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली. आनी ताचे सीस ताका सतमानूंक लागले. देवाचें उतार हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. मोगा संदेश कार्यक्रम वीक्षण करच्या म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आज फेब्रुवारीची 11 तारीख आनी आज पवित्र सभा लुर्द सायबिणीचें फेस्त आचरण करता. लुर्द सायबिणीचें फेस्त केदळा कशें संभ्रमूक सुरवात केली. 1858 इसवेच्या फेब्रुवारीच्या 4 तारखे थावन 16 तारखे पर्यंत मोरी 14 वर्सां प्रायेच्या मेरी बेर्नादेत सुबिरोक लुर्द शहरा लागीं एका मांट्यांत 18 फावटी दिश्टीक पडली. आनी मोरी दिश्टीक पडिल्ल्या वेळार ह्या 14 वर्सांच्या चलयेक त्या चलये लागीं एक विनंती करता. ती दिश्टीक पडिल्ल्या त्या मांट्याच्या लागसर आसच्या त्या ग्रोट्याच्या वैरसच्या काटपाचेर आपणाक एक बसिलिका बांदूंक ती सांगता. आनी तिच्या त्या विनंते प्रमाणे थंयसर एक बसिलिका उबी जाता. 1907 इसवेंत पापा पिबूस 10व्यान हें फेस्त सगळ्या पवित्र सभेंत संभ्रमूंक आपणे दिलें. 1872 इसवेंत फ्रांस गांवचो लागीं 25,000 लोक हांगासर पयले फावटी
भेट करूंक आयलो तर आतांच्या वर्सांनी लाखांनी लोक हांगासर येता आनी आपले मागणे मुरये मये मुखांत्र देवाक भेटयता आनी ह्या मुखांत्र जायतो लोक मुरयेची मजत मागण आपल्या जिवितांत बरेपण आपणाव आपल्या जिवितांत मुरयेची ससाय मागण आशिर्वादान भरलेलें जिवीत जिवंक फुडें सरल्यात. तुमचे पैकी थोडी तरी ह्या पुणशेताक भेट दिवन बरेपण जोडलां आसूंक पुरो. आयची वाचपां आमी आयकलीं. आयचे पयलें वाचप इजाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें विंचून काडिल्लें आनी थंयसर देवाचो मोग कितें म्हणून इजाइया प्रवादी आपल्या लोकांक परगट करता. जेरुसलेम शाराक संतोष पावंक उलो दिता. सरस्पराचो मोग एका आवयच्या मोगाक सरी केला. कशें एक आवय एका कुटुंबांत जियेत आसतना आपल्या भुरग्यांचो मोग करता आनी त्या भुरग्यांचें बरें ती आशेता. त्या भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर आपणाचो त्याग ती करता, साक्रिफीस ती करता. पूण ह्या त्यागाचो साक्रिफिसाचो फळ आपल्या भुरग्यां थंय येवंक जाय म्हणली तिची आशा. आनी आशाकी वर्त्या रितीन देवान आम्हा सोमेस्तांचो मोग केला आनी करनस आसा. पोरण्या सोल्ल्यांत देवाचो मोग विशेश तरान अणभव केल्लोय परजा म्हळ्यार इस्रायल परजा. देवाच्या मोगांतावन ती पयस गेली. देवान तांकां विसरून काडलें. देखून आपणाची परजा देवातावन पयस गेली जाल्यार देव तांकां केदींच विसराना. जेन्ना इजिप्ताच्या गुलामपणांत आपणाची परजा कश्टाता तो वळो देव तांकां पावता. थंयसर आपल्या देवाक ती बोब मारता आनी ह्या वेळार आपल्या परजेचें रडणें देव आयकता आनी मोइजेक आनी आरोनाक विसता आनी तांकां मुखेली जावन इजिप्ताच्या त्या गुलामपणांत आपल्या लोकांची सोडवण करूंक तो धाडटा. सुरवेक मोइजे तशें आरोनाक वसोंक मोड नातलें. ते भियेले पूण देव तांकां बळान धैर्यान व्हरता आनी देवाच्या आदारान फात्योवन ते फुडें सरतात. तांच्या निरंतर प्रयत्नां वरवीं इजिप्ताच्या गुलामपणांत ती परजा फाटीं बासेल्या गांवाक पयान करता. परत बाबिलोनाच्या बंदोडेंत देवातावन पयस गेल्ली तीच परजा बाबिलोनाच्या बंदोडेंत ती थंयसर कश्ट भोगता. आनी ह्या वेळार देव प्रवाद्या मुखांत्र आपणाचें उतर थंयसर परगट करता. आपणाचो मोग सदांच तांच्या थंय आसा म्हणलें सत परगट करता. आनी सबाळ प्रवादी तांचे पैकी एकलो जावन आसा बारूक प्रवादी. आनी बारूक प्रवादी थंयसर वेता आनी थंयसर देवाचो मोग परगट करता. म्हणून तुमचे मागणे देवान आयकलां. तुमी भियोवचे नाका. तुमी हांगासतावन सुटका घेवचे दीस येतले. देखून संतोष पावा. देवाच्या मोगान बरोवन देवाक तुमच्या सांगाता रावण तुमी सदांच जियेया म्हणलो उलो तांकां दिताना थोड्या तेंपा उपरांत तीच देवाच्या उतरांचेर फातयेवन जियेली ती परजा परत आपल्या गांवाक फाटीं येता. आनी ह्या वेळार हेर प्रवाद्या मुखांत्र पणगील पडली तांची भूंय परत तांच्या
वावरा निमते परत जुवाळ जाता आणि अशेंच तांच्या काळजा भितर देवाचो मोग परत स्थापन जाता म्हणजे देवाचो मोग करूंक ती परजा फुडें सरता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या जिणयेचेर एक नदर आमी घालया. कशें इस्रायल फौजेक कश्ट येतना देवान तांकां राखून व्हेलें, तशें आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत देवान राखून येल्ली गणितां नांत गे खंडीत जावन आसात. थोडो वेळ आमी नियाळ केलो जाल्यार ही गणितां एका फाटल्यान एक आमच्या मोतीक येतात. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक पिडा आयली आसूंक पुरो, वावरू मेळोंक नातुल्लो आसूंक पुरो, आनी ह्या वेळार आमी देवा कडेन मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आमकां वावरू मेळचे बरी ताणें वाट दाखयल्या. आमची पिडा गूण करूंक असाध्य म्हूण आमी चिंतलें, पूण देवाच्या त्या आशिर्वादा मुखांतर आमची पिडा गूण जाल्या. आमकां बरी भलायकी देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां दिल्या. पवित्र पुस्तकांत नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयलें जाल्यार आमी जावन आसा भावार्थी लोक, आनी भावार्थान कोण फातमी येता तांच्या जिवितांत बरेपण जाल्लें. 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाची स्त्री कश्ट आशिल्ली, ती भावार्थान जेजू लागीं मागता, जेजू विशान ती आयकता, आनी ती फात येवन जर हांवें जेजूचें वस्त्र आपडलें जाल्यार आपूण गूण जातली म्हूण ती फात येता. आनी ह्याच भावार्थान बरोवन ती जेजूक मेळोवंक वेता. आनी जेन्ना ती जेजूक मेळोवंक गेली तोवळ लोकांचो जमो इतलो आसलो की जेजूक आपणूंक तिका जालें ना. पूण लोकांच्या जम्या मोदें ती भितर सरता आनी जेजू सरसे फावता आनी जेजूच्या दगल्याक ती आपडटा. आनी थोवळ जेजूच्या जिवातावन ती गूण करची सकत भायर सरता. आनी ह्या वेळार जेजू कळीत जाता, आपणा थावन गूण करची सकत भायर गेली. आनी तोवळ तो सवाल विचारता, कोणें म्हाका आपडलें? आनी थंयसर आशिल्ले लोकां जमो कितें जाप दिता, हांगासर इतलो लोक आसा, तुका कोणें आपडलें म्हणून आमी कशें सांगचें? पूण तित स्त्री फुडें वेता, हांवें तुका आपडलें, आनी तिची सगळी जिणी जेजूच्या समोर ती दवरता. आनी जेजू तिका म्हणटा, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. जायती गणितां नव्या सोल्ल्यांत आमी आयकता. लाजाराक जेजून जिवांत केलें, छत्रपतीच्या साकराक जेजून बरें केलें. छत्रपतीक जेजूचेर भावार्थ आसलो, पूण आनी उक्त्यांक दाखोवंक ताका कश्ट भोगताले, आनी देखूनच तो ताच्या साकरांक धाडटा. आनी ह्या मुखांतर साकरांच्या त्या उतरांचेर जेजू फातयेनी दवरता आनी छत्रपतीच्या त्या साकराक जेजू बरें करता. आयच्या सुवातेंत आमी आयकलीं ती उतरां. जेजून आपलें पयलें असर्यें करचें, उजवाड्याचो दुसरो मिस्तर, काना शारांतल्या लग्नांत जेजू आपली महिमा परगडता. पळया मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजूची जिणी ह्या संवसारांत भोव मोठवी 33 वर्सांची. तातूंत 30 वर्सांची ताची गुपीत जिणी आनी 3 वर्सां ती परगड जिणी तो जियोंक येता. पोलिसांना मुखांतर आपणाच्या मिसांक तो सुरवात करता. आनी आयच्या पयल्या त्या असर्या मुखांतर जेजू कितें म्हणून लोकांक तो कळयता. मोरयेक लग्नाच्या उत्सवांत वांटेली जावंक आपोवणें आसलें. मोरयेक न्हय केवल लग्नाच्या उत्सवांत वांटेली जावंक आपोवणें मेळिल्लें, भागार तिका येवन लग्नाचें कार्य सुदारसूंकय आपोवणें मेळिल्लें.
साबारांच्या अभिप्रायाप्रमाणे ते लग्न मोरयेच्या संबंधा भितरले म्हूण सांगतात आणि जेजूक आणि ताच्या सिसांकी ह्या लग्नाक आपोवणें आसले. मोरी जेजू आणि ताचे सीस थंयसर लग्नाच्या संभ्रमांत वांटली जावंक काना शाराक पावल्या वेळार कितें घडटा. थंयसर लग्नाचो एक वांटो आयिल्ल्या सैऱ्यांक वायन वांटचो आनी थंयसर वायन वांटतना आयिल्ल्या सगळ्या सैऱ्यांक वायन फावना जाता आनी थंयसर उणेपण भोगता आनी हें उणेपण मोरयेक कळटा आनी मोरी जेजू सरसी वेता आनी म्हणटा वायन उणें पडला. सगळ्यांक वांटूंक थंयसर वायन ना आनी ह्या वेळार जेजूचीं उतरां आमी उडासांक हाडीजे. बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? आपल्या आवयक जेजू म्हणटा बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? जेजूक ताचो वेळ घेवंक नासलो तें ताका कळीत आसलें. देवा बापान आपणे मागल्या वेळार ताका सर्व आशिर्वादां ताचे मिसमां जाय आसली कृपा देवा बापान ताका दिल्ली आनी आतांय दितलो म्हणलें ताका कळीत आसलें. देखूनच तो म्हणटा म्हजो वेळ आनीक येवंक ना आनी ताचो वेळ आयिल्ल्या तवळ तो ताच्या साकरांक म्हणटा थंयसर आसल्या मांडयांत उदक भरोवंक आनी उदक भरल्या उपरांत तांतलें उस्पण व्हरून वांटूंक आनी ह्या वेळार जाता थंयसर असर हें उदक असलें वायनान बदलता आसल्या लोकांक हजा भोगता हें कशें जावंक साद जालें आनी थंयसर आसल्या लोकांक दिल्ली जाप घरच्या येजमान्याक कोण तरी उंची वायन पयले वांटता सुमार असो वायन उपरांत दिता. हें हजाप कशें जावंक साद जालें. थंयसर मोरी हजर आशिल्ले वरवीं मोरयेन थंयसर इनिशिएटीव पयलें हें अजाप जावंक कशें साद जालें. हें हजाप मोरये वरवीं जावंक साद जालें म्हळ्यार सूख जावची ना. मोरी थंयसर उणें पडलो वायन भरती करूंक आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता कडेन विनंती करता. जर तर मोरी थंयसर नासली जेजूचें पयलें अजाप जातें ना आसलें. घरच्या येजमान्याची मर्याद वेती आसली आनी हांगासर एका कुशीन सर्गींचें राज म्हणजे जेजूचें पयलें अजाप, दुसरें संवसारी त्या आपल्या सैऱ्यांचें मर्यादेचें सवाल आनी मोरयेन मेतेरपण घेतिल्ले वरवीं सर्व सावकासायेन पोंता पावता. देखून मोरयेची मजत आमी अर्येकल्यांनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत मागोवन घेवंक जाय. जेन्ना आमी मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हणून स्विकार करता तोवळ सर्व बरेपण जातलें. आज आमच्या कुटुंबाचेर एक नदर आमी घालूंक जाय. आमच्या कुटुंबांत जियेत आसतना साबार संगतींनी उणेपण आसा. पयलें जावन पती पत्नी मदें संबंध. आज लुड्स सायबिणीचें फेस्त आमी आचरण करतना त्याच मोरयेची मजत आमी मागया. पती पत्नी मदें संबंध बरो उरच्याक आमी सदांच मागया. जर तर दोगां मदें एकल्या मदें मानस्ताप उपजातना बऱ्यान परिहार करूंक सामा करूंक आमी प्रयत्न करया. दुसरें वडिलां आनी भुरग्यां मदलो संबंध. प्रस्तुत समाजांत आमच्या कुटुंबांनी
भुरग्यां आनी वडिलां मदो संबंद बरो ना. थोड्या कुटुंबांनी एकामेका उलयनात आनी ह्या मुखांतर कुटुंबां बेजाऱ्याची बिडारां जावंक पावल्यांत. आमच्या कुटुंबांनी समाधान रास जावचे पासत आमी मागया. तिसरें, भुरग्यांच्या जिविताचेर एक नदर आमी घालया. आमची भुरगीं बरी जायजे म्हूण आमी आशयताव. पयलें, भुरग्यांनी एकामेका शिकपांत कुमो करची संवय आसली. आतां ती संवय पयस गेल्या म्हळ्यार सूख जावची ना. हुशार आसलेल्या भुरग्यांनी शिकपांत फाटीं आसलेल्या भुरग्यांक शिकोवची एक रिवाज आसली. अशें भुरग्यांनी भुरग्यांक कुमो करून तांच्या सांगाता शिकपांत उदरगते पावोवंक साद्य आसलें. पूण आतांच्या भुरग्यांच्या जिवितांत स्वार्थ बरोवन गेला. आपणें एकल्यान शिकल्यार पुरो, हेरांनी शिका जाय म्हूण गरज ना, हेरांक कुमकेचो हात दी जाय म्हूण गरज ना म्हणजे चिंताप आतांच्या भुरग्यांचें जालां. मोगाच्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आज आमी मुरयेची मजत मागया. आमच्या कुटुंबांनी आमी वावरतच्या थळार कितें उणेंपण आसा तें मुरये कडेन आमी मागया. आनी मोरी आमचें उणेंपण वळखून जेजूची उतरां तो कितें सांगता ते परी खरा म्हणली ती मोरी आमच्याय जिवितांत बरेंपण करूंक आनी तो कितें सांगता ते परी खरा म्हणून सोम्याचो थाळो आयकूंक आमकां आदार दिवं म्हणून ह्या वेळार आमी मागया आनी आमचें जिवीत मुरयेच्या मजतीन फुडें व्हरया. आमेन.